John chapter 16 verse 13. सता सोपवितत्व आयलेल्या वेळा तुमकां तो संपूर्ण सतावून पावयतलो. तो आपलेच तेकी कांयच उलोवचोना. आपणे आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती त्यो तुमकां कळयतलो. Psalm chapter 46 verse 1 and 2. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोल. कश्टाक आनी ताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याच्या गुंडायेन पडटीत जाल्यारी तो आदार दिवंक सदांच तयार. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरेस्पोर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकुल्त करूंक तो उरता. Zachariah chapter 2 verse 9. हांवच जातलो ताच्या भोवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरीसपोर, आनी ताच्या मदीं आसतली म्हजी महिमा. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखां मळपट जळटले. लजेन तुमची तकली पदाक तुमी केदींच घालची नात. Isaiah chapter 60 verse 1. उठ परजळीचा तुजो उसवाड आयला. सरीसपराची महिमा तुजेर परजळता. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गीत हांव देवून आयलेलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाची येतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मुजेन समाज. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयल्याय. ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपी दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवूच म्हूण तो वळखतलोय. John chapter 6 verse 35. हांवच तो जिविताचो उंडो. म्हजे तशी येता तो केदींच फुकेवचो ना. म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणेवचो ना. Psalm chapter 147 verse 3. आपचल्लीं काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो. Jeremiah chapter 17 verse 14. सरेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजे तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटले. कित्याक हांव तुजी स्तुती करता.